की जो पळय IPBन प्रोजेक्ट अप्रूव केलेलो जे मंथ आमचे कपेल आहा आनी तेज्या सकयल तो अप्रूव केलेलो आनी आमकां जाल्यार उगडास आहा की फर्स्ट विसल ब्लोवर म्हणटा तो तुवें ते विसल ब्लो केलो तेज्या जो प्रोजेक्ट आहा तेज्या अगेन्स्ट तुवें हें केलें आनी पयली कंप्लेन करपी तुमीच तुज्या बरोबर आनी एक्टिविस्ट आसलेले तर तुमी कशें कितें पळयता आयज जो एक्चुअली हें जाला पळय स्क्रॅप जाला पळय तो प्रोजेक्ट ही बरी गजाल जो स्क्रॅप जाला म्हण आवाज केल्लो आमी पयलोच म्हाका सिटी न्यूज गोवा आमचो फजलूर तोनचेन म्हाका हें केलो गेले आमी तुज्यान हें करपाक आमकां कांयच पेपर वर्क नासलें कांयच नासलें कांय नासलें आमी पळोवपाक गेले आनी जे पळोवपाक गेले तिनाय विसल ब्लो केली म्हणजे सांगलें बाबा हें येता म्हणून पंचायतीन येयलें ते पंचायतीनूय ताका कांयच खबर नासली कितें हें जालां कितें पेपराचेर पळोवन आमी गेल्ले सो मागीर हितून गेले आमचे इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डान गेले ते म्हणूंक लागले आमकां कांय खबर ना तेणी आमकां डायरेक्ट केले हितून वचा मायन्सान वच म्हणून थिंगा गेले आमकां तेणें मायन्सान सुटयान तेणें अनऑफिशियली म्हाका दाखयलें तें आनी तितून सुटया आमी फुडले मागीर प्रश्न हे काडले पंचायतीन येयले पंचायतीन कांय खबर ना ते हे गेले आनी फर्स्ट आमी काडले आनी कंप्लेन हांवें आनी मागीर तारा केरकर मागीर शेंकोर पोलची प्रतिमा आनी पळय आनी आनंद आपणाचे आना ग्रेसेस तेणें आपणाचे सेपरेट काडले आनी आमी पयलीं कंप्लेनाक गेली आनी मागीर सगळ्यांनी हें केलें आनी आयज म्हाका बरी खुशी कोसता की तो बाबा आमी तो इनिशिएटीव घेतलेले आमी तो अवेरनेस केल्लें आनी दाखयल्लें लोकांक ते आयज तो स्क्रॅप जालो म्हणून हें म्हणून आतां टोटल मागीर म्हाका कांय हें ना इंटिमेशन ना ऑफिशियली तुमकां कांय येवना तेजें ना तर हो आलेश रेळकीनाल MLA आहा पळय तो म्हाका दिसता तुका चड लागीं आहा तो आनी तेणें तें आपल्या जे फेसबुकाचेर घाला पळय तेन्ना ते सगळ्यांक गमलेलें आहा तर तुमी ताका संपर्क करपाचो हें केला ट्राय केला विचारपाक बाबा हें फॉरेन जालां हो कितें पळय तें सो आयज हांव मातसो म्हणलेलो बाबा हांव आयज बिजी आसलो कित्याक आमची जुंयेची ग्रामसभा आसली आनी एक बरो व्हडलो इश्यू आसलो म्हणून ते थर्ड विजन म्हणून एक आमचें जुंयेचें सांदिस्त्याचें आख्खें हाजान हें करपाक आनी तेजेर हांव स्टडी करतालो आनी तेजेर जायते हें आहा म्हणून ग्रामसभा आमची आसली म्हाका येवंक ना पूण आयज रिजनल भाव कडेन हांव विचारतलो कॉल करतलो आनी बाबा हें फॉरेनचो ना हांव तेजें कितें आहा पळय तें हांव खबर घेतलो आनी मागीर हें करता तर आतां आनीक एक थिंगा मंथ कपेल आहा पळय थिंगा तेज्या आनीक फार्म हावजीस म्हण कितें तरी येता आनी त्या हितून तुमचो हात आहा म्हणजे तुमी तेज्या अगेन्स्ट हें करता तर तुमकां दिसता तोय होच स्क्रॅप जातलो म्हणून पळय आतां तो वय तितूनय आहा आनी हितून कंप्लेनूय केल्ले हांवें तितून गोवा स्टेट सिटीजन फॉर्मान जेन्ना तेजो हें हांव कॉर्डिनेटर आहा तितून हांवें कंप्लेन केल्लें तेजें इन्स्पेक्शन जालें आनी आयचो दीस लेगून तेणी जें पळय आमी ताका डिमांड केल्लो सो ते रिटेनिंग वॉल आमची वॉल आहा पळय ती बांदून घेवची म्हणून आनी आतां लेगून हांव पळोवन येयलां आनी ती जावंक ना पंचायत इन्स्पेक्शन जालें TCPचें जालें मागीर आर्कोर ज्युडिकलाचें जालें पूण हेजो लेगून तेंचें एक्शन कितें जालां पळय तें ना आनी म्हाकाय हें जावंक ना येवंक ना परतून सो तेच आनी जायते आहा प्रोजेक्ट आमी घेतलेले योग आहा तो 21 कोर्स बांगलोचेर तेजेर हांव कंप्लेनर आहा तेच आतां आनी हिंगा पंचायतीक हांवें कंप्लेन केल्लें ह्यो इल्लिगल एक्सक्लवेशन जाला म्हणून विदावट एनी डॉक्युमेंटेशन तें TCPकूय हें केल्लें आनी तेजी म्हजे कडेन टोटल डॉक्युमेंट आहा थिंगा कांय ना तेजेर कंप्लेनाचेर म्हाका आयज म्हयनो जायत येतलो तेणी पंचायतीन म्हाका कंप्लेन जायना नको पंचायत ओल्ड गोवा पंचायत कितें करता पळय ती सो ओल्ड गोंयाच्यान पंचायती कांय जाता ती आमी कंप्लेनान दिल्या आनी फॉरेस्ट तिका जॉब दिवंक जाय तेजेर तेणी विचार करचो आनी एक्शन घेवचें म्हणून आनी तिणीच आमचे आनी जायते आहा हिंगा ओल्ड गोवान पळय इल्लिगल स्ट्रक्चर पळय येवपाचे आहात आनी हे नात तेका लागून हांवें तेजेर जायती स्टडी केल्ल्या कडल्यान आहा जायते डॉक्युमेंटेशन हें करपाचें आहा काडपाचें आहा आनी घालपाचें आहा तर आतां जे प्रोजेक्ट हिंगा येता ओल्ड गोवा म्हणजे कोण आतां पळय इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड जालो जावं दुसरी ऑथॉरिटी TCP ऑथॉरिटी आसा आनी हेका लागून एक्चुअली हिंगा एक मास्टर प्लॅन ची एक मागणी आहा आनी गरजूय आहा म्हणटा तर तुमी कशें कितें पळयता मास्टर प्लॅनाच्या बाबतींत पळय येयल आतां तेच हांव सांगूंक वयतालो क्वेश्चन तुवें काडलें म्हणून येयल्ल्या बाद म्हजें पळय ओल्ड गोवाचेर हांव केन्नाय बायट दिता केन्नाय कितें झगडटा फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट हांव म्हजो मेन म्हणटा पळय तो मास्टर प्लॅन ओल्ड गोवा कितेंय काम करच्या पयलो ओल्ड गोवाचो मास्टर प्लॅन जावं म्हणून
येयल्ल्या बायटाक पळय येयल्ल्या एका एज्युकेशनाक पळय म्हजो पयलो हें आसता विचार आसता मास्टर प्लॅनाक आयचो दीस इगून मास्टर प्लॅन आमी जायते जाण आसतात बेश्टे उलोवन वयतात हें करतात पूण हेचेर मास्टर प्लॅनाचेर एम्फसायज कोणूच थोडेच भोव करतात आनी हेचेर आमकां आयज आतां आमी 2024च्या एक्सपोजिशनाक लागीं पावले आमी आनी जायते हिंगा फटाफट करून इन्फ्रास्ट्रक्चर येतले 300 crores म्हणून सँक्शन मागलेल्या कडेन आहा ते ह्या इन्फ्रास्ट्रक्चराक चडशे हिंगा इन्फ्रास्ट्रक्चर येतले आनी ते परमनंट इन्फ्रास्ट्रक्चर येतले हांव मागता अनलेस सगळ्या गोंयकारांनी आनी ते हेच ओल्ड गोवा सेव ओल्ड गोवा कमिटी पळयता पळय ती तेणी हे विचार करूंक जाय आनी आमच्या धर्मीक आहा पळय तेणी पळोवपाचो हे नाका आसलेले स्ट्रक्चर हिंगा आमकां ओल्ड गोवा ना विदावट मास्टर प्लॅन तेणें केन्नाच तेणी हें दिवपाचें ना आमचे परमिशन दिवपाचें ना पंचायतीन फर्स्ट मास्टर प्लॅन चड व्हडलो ना हो मास्टर प्लॅन इज अ मस्ट आनी तेज्या उपरांत कितें डेव्हलपमेंट करूंक जाय कितें जाय पळय तें आमकां गरज आहा वो नाका पळय तें कित्याक हें पळय हांगा वर्ल्ड हेरिटेज सायट आहा वर्ल्ड हेरिटेज सायट हिंगा कॉन्क्रिटायजेशन केलें जाल्यार वर्ल्ड हेरिटेज सायटीचो कित्याक उपासचें ना सो हितून फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट टू सेव दीस वर्ल्ड हेरिटेज सायट आमकां पयलो ओल्ड गोवा मास्टर प्लॅन जावं तर आतां हे मास्टर प्लॅन जावं म्हणटा सगळे कडेन बोवाळ जाता पूण कोणूच आतां फुडाकार कोण घेयना ते म्हणटा कितें गव्हर्मेंटान घेवपाक जाय तुमकां दिसना लोकांनी तरी कितें तरी फुडाकार घेवचा म्हणून हय हिंगा बेश्टो आवाज केले म्हणून जायना हिंगा स्टॅब्लिश कमिटी आहा सेव ओल्ड गोवा म्हणून कमिटी आहा तेणी फुडाराक घेवंक जाय तेणी येवंक जाय आमी एक्टिविस्टांचो बोबा मारता आमी हें करता सगल्यांक ह्यो कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय आनी हो विचार करूंक जाय बेश्टेन एका कडेन ह्यो मिटींग गेल्ली एका कडेन हे प्रेस कॉन्फरन्स केल्ले म्हणून जायना हेचेर पेपर वर्क करून गव्हर्मेंटाक प्रेस करूंक जाय आमचो कितें इशू आहा पळय तो दाखोवंक जाय आनी सगळ्या गोंयकारांनी आमकां सपोर्ट करूंक जाय ओल्ड गोवाक मास्टर प्लॅन फर्स्ट जावं म्हणून तर हें एक्सपोजिशन जावच्या पयलीं जावं कशें दिसना तुका एक्सपोजिशन जावच्या पयलो जावंकूच जाय कित्याक 2014 आमी पळय हिंगा हें काडलेलो इश्यू घेतलेलो तो डेमोलिश जाल्लो तो डेमोलिश जावन आयज हो इल्लिगल बांगलो दिश्टी पडटा थिंगा तें ना जावपाक हें रिपीट जावना नाका फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट म्हणटा तो ओल्ड गोवा मास्टर प्लॅन जावं